वाहतूक प्रॉब्लेम झाला तर येतो जातो ते रामलिंग आम्ही घातले तयारी करता किती डिसिजन घेतलेले आसा आणि किती डिस्कशन झालेलं आहे. एव्हरी इयर जे सार्वजनिक गणपती आणि आमचे सगळे लोक जे आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी अख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्यात म्हणजे वास्कोचे जावं मुरगांवचे जावं सगळे जाण जे गणपती विसर्जन करपाक मॅक्सिमम लोक हांगा आमच्या बायणा बिचाचे आनी आमी एव्हरी इयर आमी ट्राय करता कितें बरे भशेन जावचें लोकांक त्रास जायनासतना त्या प्रमाणे हे फावटी सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन घेतलेलें आसा तेज्या लागून आमच्या वांगडा मुद्दाम आमचो मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर आसा आमचो SDM आमच्या बरोबर आसा तसोच आमचो मामलेदार आमच्या बरोबर आसा आसा आमचो PI DYSP आमच्या बरोबर आसा ट्राफिकाचे लोक आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे JE AE हे बरोबर आसा गेमन इंडियाचे आसा मागीर डिस्ट्रिक्टचे लायफ गार्ड तांकां आमी आपयलेले आसा आनी आमची आमची युथाची टीम जे वार्षिक हांगा बऱ्या पद्दतीन काम करतात जे सगळे आमचे निर्मलाय बाकीचे जे अनवॉन्टेड जे सामान हांगा पडलेले आसतात ते सगळे क्लीन करपाची जबाबदारी घेतली आसा तेजे बरोबर म्युनिसिपालिटीचो आमकां सपोर्ट मेळटा तेजे भितर फूल क्लिनींग करपाक लागून मेन म्हणटा ते लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक लागून आमच्या बरोबर आमचो SDM मामलेदार तसोच DYSP PI हे हांगा येयलेले आसा कित्याक हांगा बऱ्या भशेन विसर्जन जावचें म्हणून कित्याक आमचे इंडिविज्युअल गणपती असतात बट सार्वजनिक गणपती सुद्दां खूब वाडलेले आसा आमचे सो तेजे लागून 7 दिसाचे आसा 9 दिसाचे 11 दिसाचे त्या प्रमाणे हे सगळे काळजी घेवपाक लागून आपयला मेन लोकांक लायटींगेचो इशू जावचो ना म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां आपयला रोड्स जे हांगा यूज जावपाचो आसा तेजे पयलीं मातशें लेवलिंग करपाक लागून तेजे लागून तांकां आपयलेलो आसा आनी हो गणपती विसर्जन म्हणल्यार तुमी जाणा हो आमचे सगळे अख्ख्या गोंयकारांचो अख्ख्या देशा भितर हो एक धार्मीक प्रोग्राम जो आसा तो एक सगळ्यात म्हत्वाचो आसा आनी हो बऱ्या भशेन लोकांक सगळी फॅसिलिटी मेळची तेज्या लागून हे आयज मुद्दाम हांवें इन्स्पेक्शनाक लागून सगळ्यांक आपयलेलें आसा आनी एक म्हाज्या तर्फे जे सजेशन आसा ते तांकां हांवें दिल्लेले आसा कशें आमी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करतले बाकीचे आमचे कलेक्शन करपाचे जे वेस्ट कलेक्शन आसा ते कशें मेंटेन करतले सो हेज्या लागून आमी ही आयज इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा आनी तेज्या लागून आयज सगळे डिपार्टमेंटाचे सगळे लोक हांगा येयलेले आसा हांव तांकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक ते सगळे जाण हांगा इनवॉल्व जाले कित्याक एक मेजर ते बायणा बीच म्हणटा कित्याक आयज आमचो एक ट्युरिजम सायडीकसूनय जावं बाकीच्या सायडीकसूनय हो आयज वाडत आसा आनी आयज त्याच प्रमाणे हे विसर्जनाक मॅक्सिमम लोक आयज आख्ख्या मुरगांव तालुक्याचे लोक हांव पळयता तशेंच आमचे सार्वजनीक गणपती सगळे जाण आमच्या हांगा बायणा बिचाचेर येवपाक लागलेले आसा आनी तेजे लागून जे लायफ गार्ड आसा डिस्ट्रिक्टचे तांकां एक फ्लोटींग डॅस करपाक लायला जे व्हडले गणपती आसा तांकां भायर व्हरून विसर्जन करपाक लागून सो एक आमची फ्लोटींग जेटी टायप केलेली आसा जे गणपती दवरून ते आमी भायर व्हरून व्हरतले एवरी टायम ते बरें काम करतात सगळे लायफ गार्ड बरें सपोर्ट करतात आनी ते आपली कसलीच इन्सिडंट ना जाता ते सगळी जबाबदारी घेवन बऱ्या भशेन हो विसर्जन जावपाक लागलेलो आसा हांव मागता सगळ्या मुरगांवच्या तालुक्याच्या लोकां कडेन सगळ्यांनी पुलिसां कडेन आमचे SDM कडेन मामलेदारा कडेन बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन जे हिसपान तेंचे इन्स्ट्रक्शन आसा त्या प्रमाणे सगळ्यांनी कॉपरेट करपाचें म्हणून अशें सगळ्यां कडेन हांव मागता लास्ट इयराचे कशें आसलेले लास्ट इयर ऑल्सो इट वॉज व्हेरी स्मूथली जाल्लो कसलोच विशय ना येता लोकांनी खूब एप्रिशिएट केलो कित्याक आमी थंयसर आमची जी टीम आसा सगळी आमगे लोकल्स भुरग्यांची ते सगळे आपले डस्टबीन बॅग घेवन रावता एक आमी 2 कावंटर केल्लो आसा जी देवाची फुलां बाकीचे जे आसा पळय निर्मलाय जे आमी म्हणटा ते सगळे हाडून थंय घालचे म्हणटा कोण घालना सुद्दां तितून थंय पडले तर ते भुरगे वचून हाडून ते थंय घालता आनी नेक्स्ट डे म्युनिसिपालिटीची गाडी येवन ते घेवन वयता
सो अशी आमी हें केलें आसा पण देवाची जी फुलां आसा बाकीची आसा ती सगळी आमी कलेक्ट करून एकीकडे दवरता म्हणजे वांगडा आमी खंय डिस्पोज करना ती सगळी एकीकडे दवरून आमी वांगडा एकूच टायम जाले 11 दिसाचो गणपती जावन ती आमी लास्ट टायम कितें केलेलें आमी एक उणको काडलो आनी तेजे भितर ते पुरण घातलेली म्हणून ती आमी गार्बेजी कडेन धाडना या डस्टबिनान उडयना आमी ती सगळी कलेक्ट करून एक कडेन वणको काडून मागीर म्युन्सिपाल्टीक सांगून तेजे भितर सगळे कडेन डंप करता कित्याक ती देवाची तेका एक धार्मीक म्हत्व आसा सो ते आमी खंयसरूय उडोवपाक दिना सगळे भुरगे ही आमची जी लोकल टीम आसा ते सगळी जबाबदारी घेतात MLA लोणकरान जे मारलेला हांगा गणपती विसर्जना खातीर आनी सगळेच डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आनी सगळे पुलीस ट्रॅफीक सगळे आसा एवरी इयर हे आमी इन्स्पेक्शन करतात आनी एवरी इयर तांकां आमच्या लोकांक बरी सोय दिवपाक तेन्ना विसर्जनाक खंय तरी कांयच त्रास नासतना बीच बरी क्लीन दवरपाचें तेंय आमच्या मनान आसता म्हणून एक बरें आसता बाबा आमदारान स्वता आपणाचे व्हॉलंटियर्स दवरल्या जे व्हॉलंटियर्स आपणाचे निर्मल्य आहा ते काडून सगळें हांगा हाडून एक पोती घालून ते दवरतले आनी आमची व्हेकल येवन खंय तरी खाली करतले आनी बाकीचे कितें जे आमकां थ्रू म्युन्सिपालिटी लागता ताका आमी प्रॉमीस केला बाबा जे लागतले डस्टबीन बॅग जावं ना जाल्यार आनीक ते लायट्स घालपाचें कितें आसूं ना ते आमी सगळें आमी पळयता म्हटल्यार आनी एक बरो बीच बरो दिसपाक जाय आनी एक बऱ्या भाविकांक थंयसर हांगा गणपती विसर्जन कसलो त्रास जावपा येना पूण ती आमी सगळी सोय प्रोवायड करता डिस्कशन जालें कितें ह्या दिसा नवें डायरेक्शन दिल्लें आसा In view of upcoming Ganesh Chaturthi and Paina beach being a major visurgence spot in Moscow, the MLA Marmova had called a joint site inspection with various stakeholders to discuss the various topics, basically like the maintaining of the law and order situation, then the collection of garbage, then the illumination, then the repair of roads, etc. And stakeholders are made aware of their responsibilities, what they have to take care of.